बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयण्यानो, आयच्या लितुर्जीचो प्रत्येक आयच्या सगळ्या मिसाचो प्रत्येक उद्देश ताचे विशेषण आयच्या सुरवेतेच्या उतरांनी तुमी आयकले. आयचो दीस जेजूच्या मोगाचो दीस आमी म्हणटा, म्हणजे जेजू मोगाचो उपादेश दिल्लो दीस. आयची लितुर्जी प्रत्येक जावन 3 संगती आमच्या मुखार दवरता. जेजू शिसांचे पांय धुले आनी तांकां आज्ञा दिली. दुसरें जेजून येवकारिस्त घडलो आनी आमकां समेस्त तांकां आपणाचे मांस आनी रगतच सासणीक जिविताचें काण जावन दिलें. तिसरें ह्या जगाची वोड घडली आनी आपणें कितें केलां तें तुमी म्हज्या उगडासाक करा म्हूण आज्ञा दिली. आनी खंडीजन मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याची आज्ञा हर एक दीस मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना एक याज्ञेक आमच्या मुखार करता. पोरण्या तस्तेमेंतांत जुदेव लोकांक इजिप्तांतले सोडयले उगडास काडून ते पास्कांचें फेस्त करताले. आनी आज जेजूय पास्कांच्या फेस्ताक तयारी करून आयिल्लो, पूण ताणें गेले पास्कांचें फेस्त दुसऱ्याच रितीचें, दुसरोच अर्थ ताणें दिलो. एक शेळी मारून न्हय, पूण आपणाकच खाली करून आमकां दिलो आनी आज्ञा करात म्हणून आपल्या शिसांक ताणें तयार केलें. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आयच्या दिसाक मॉन्डी थर्सडे आमी म्हणटा. इंग्लिशान मॉन्डी म्हळ्यार लातीन भाशेच्या मंदातून हातूंत आयिल्लो अर्थ आज्ञा, म्हज्या मोगाची आज्ञा. कशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. हर एक मिसाच्या आखेरेक ह्या कितें म्हणटा, वसोणयात. क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा, वसोणयात म्हणजे कितें हांगासर घडलें, कितें तुमी पळयलें वसात आनी करात. वय आमकां मेळिल्लो तो जेजूचो अणभव आमी हेरां थंय वांटून घे जाय, सेवा करी जाय, हेरांचो मोग करी जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या मिसाच्या बलिदान आमी हजार जाल्या वाजता एक घडीभर आमच्या जिविताची आमी थंडकी करया, अंतस्करण थंडकी करया. सोम्यान दिलो तो मोगाचो आज्ञा, मोगाचो उपादेश कितल्या मापान आमी जियेल्या. जायतीं वर्सां क्रिस्तांवचीं आमी जिवन आयल्या आसता तो आमी फळादीकपणी पाळला गी, जियेल्या गी. एक घडीभर आमी केल्ल्या सवर पथकांची आमी सूख आमी वळखून घेवया. देवा लागचें आमच्या भाव भयणी बक्षाने मागया आनी मिसाच्या बलिदानां फवती वयर वांटो घेवंक आमकांच आमी आयती करया. आतां आमी केल्ल्या सगळ्या पथकांचे काळजंतां दूख धरून सांगाता म्हणया. हांव पारखी सर पवित्र देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सजवण्या उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी मनान उचारून पांय करून बरें करून हांवें जायती मागता केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसून बेगीन वचून सांगता सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुवेस्ता देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना करता. सोर पदवेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
आप कुशेन मरण सोसूंक आपणाक पराधीन करूंक वेतालो ते राती तुजे एकल्यास पुतान घड नासलेलो मोग दाखोवंक सिसांच्या सांगातांनी माणे जेवण केलें आनी ते संवसार सरापर्यंत नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. ते सुरातेच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येद्या व्हड्या वर्त्या गुटांतले तुजें दैवीक जिवीत मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पास पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायेलीचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तयार करूंक जाय. एक घराण्यांक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळून तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली, दादली आनी 1 वर्साची. बकऱ्यां वा बकड्यां मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दरवंताच्या दोनूय खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस खावंक जाय. उजार भाजून बेखमीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराचो पाटो बांदा, पांयांच्यो वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगीं वेगीं तें खाया. सोरेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोवन वेतलों आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जीवशी मारतलों. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक खुणा जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलों. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें खर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी हें सर मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संतती तावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर हें, आमी अर्गां दिवसें
म्हजे साकरणी सोपूत म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयल्या आमी अर्गां दिसगांती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रंगान आमकां वाटेली कथा हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवी घातलो सर्वेस्परां केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो आमी अर्गां दिसगांती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वाटेली कथा आमी अर्गां दिसगांती संस्काराची कास क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वाटेली कथा जितले पावटी तो उंडो तुमी खातात आनी ह्या कालसेंतले तुमी पियेतात तितल्या पावटी सम्यांचें मरण तुमी परगट करतात सांव पावलोन कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप भावा भयणीनो जे कितें सम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे बसत दिवची हे म्हज्या उगडासाक करा तेच परी जेवण जाताच ताणें कास घेतली आनी म्हळें ही कास म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो जितले फावटी तुमी ती पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उगडासाक करा कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सम्यांचें मरण तो येसर तुमी परगट करतेल्यात देवाचें उतार हें सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो जुआं बरमणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता पास्क परबे आदीं जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जाणा आसलो संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो तांचे सांजेचें जेवण चलतलें जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमांव इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदळूस घट्ट केल्लें बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवतावन येवन देवतय फाटीं वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर काडून दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदल्या तुवाल्यान ते पुसोवंक लागलो तो सिमांव पेद्रू सरशी आयलो पेद्रून ताका म्हळें सोमिया तूं म्हजे पांय धुताय जेजून ताका जाप दिली हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना पूण मागीर समजतलें पेद्रून ताका म्हळें म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदेंकच सोडिना जेजून ताका जाप दिली हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना
पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमिया म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजें माथेंय धू. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजय म्हण गरज ना, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. आपणाक गातान पराधीन करतलो कोण म्हण तो जाणासलो, देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हण ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तू परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मूं? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुवचय. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हे. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, टू सर्व विथ लव, टू सर्व विथ लव म्हणजे मोगाच्या मेस्त्रीक म्हणलें एक इंग्लीश पिंतूर आसा, इंग्लीश मुवी आसा. त्या मुवींत एक मेस्त्री कशें आपल्या विद्यार्थी वयर प्रभाव घालून, आपल्या देखी बरी जिविता मुखांत प्रभाव घालून त्या भुरग्यांचें, त्या विद्यार्थीचें जिवन कशें तो बदलता गे म्हणून तें पिंतूर आमकां दाखयता. तें एका कॉलेजींत, एका क्लासींत थंयसर ग्रेस्त मानतनाच्या कुटुंबाची भुरगीं शिकतालीं. आनी ती क्लासींत येता आसतना तांकां जाय तें ती करतालीं. क्लासींत टिचर आयल्यार तांकां गौरव दिनातली, मान दिनातली. टिचर शिकयता आसतना उलयतालीं, तांच्यांतल्याक उलयतालीं, पेपरां उडयतालीं आनी डेस्का वयर तांचे पांय दवरून एकामेका कडेन उलयतालीं, झगडें करतालीं. अशें आसता हर एक फावटी एक टिचर थंयसर शिकोवंक आयल्यार एका हप्त्यानच थंय जावन त्या क्लासींत जावन भायर वताली आनी तें इस्कॉल सोडून, काम सोडून वतालीं. अशें आसता थंयसर आसलो एक इंजिनियर. तो इंजिनियर पूण ताच्या शिकपा देखीत काम ताका मेळोंक नातलें. अशें आसता कसलेंय पूण एक काम म्हाका मेळत जाल्यार तें हांव करतलो म्हूण ताणें निश्चय केलो. देखून तो पेपर पळयता, न्यूज पेपर, आनी न्यूज पेपर पळयता आसतना थंयसर ताका दिसून येता एक इश्तिहार, एक टिचरीच्या कामाक जाय जालो एक जण. अशें तो थंयसर वता आनी कामाक अप्लाय करता आनी ताका तें काम, टिचरीचें काम मेळटा. अशें एक तो टिचर जावन त्या कॉलेजीक वता आनी उपरांत त्या क्लासीक वता. जेन्ना तो त्या क्लास भितर वता तेन्ना भुरगीं उठोवन ताका मान दिनात, बदलाक तांचेतल्याकच उलोवन ती बिजी दवरतात. जाल्यार वडना तो टिचर वा मेस्त्री येता, भितर येता, बसता आनी हाजेरी काडटा. सोंसणीकाय ताचे थंय आसली. तो हाजेरी काडटा. हाजेरी काडटा आसतना तीं भुरगीं तांकां जाय जाल्ले बरी जाप दितालीं. उपरांत तें जाल्या उपरांत तो आपणाकच इंट्रोड्यूस करता, हांव कोण कितें म्हणून तांकां सांगता. जाल्यार भुरगें तें कितेंच बदलावण दिसून येना. हाज्या उपरांत तो शिकोवंक प्रयत्न करता. ते अभ्यास तांकां शिकयता, पूण शिकयता जाल्यार भुरगीं ताका आयकनात. भुरगीं तांच्या संवसारांत आसात. अशें आसता एक हप्तो सोंसणीकायेन त्या मेस्त्रीन, त्या टिचरीन थंयसर त्या क्लासीन काडलें. आनी येवच्या आनी एका हप्त्यांत हीं भुरगीं चिंततालीं, हो मेस्त्री, हो टिचर आमकां परत शिकोवंक येवचो ना म्हणून. पूण तांच्या चिंतपा प्रकार जावना. तो मेस्त्री परत पाटी येता आनी एका हप्त्या भुरग्यांनी येवच्या पयलेंच तो येता आनी थंयसर बसून आसता. भुरगीं एक एकलीं येता आसतना तांकां सुद्दां तो ग्रेट करता, वेलकम म्हण सांगता, येया, स्वागत तुमकां म्हणटा. हाज्या उपरांत भुरगीं आयिल्ल्या उपरांत त्या भुरग्यांनी घाल्लीं तीं कागदां, पेपरां, क्लासी भितर आसलीं कागदां, पेपरां काडटा आनी त्या कचऱ्याच्या डब्यांत घालता.
आनी क्लास बरी नितळ तो दवरता. हाच्या उपरांत दीस वेता आसतना तो भुरग्यांक समजता आनी भुरगे सांगाता उलोवंक वेता, भुरगे सांगाता बसता, तांचे कडेन उलयता, तांचे कश्ट दूख तो समजता. आनी अशें त्या मेस्त्री आपल्या देखी बरी ते जिणे द्वारे आपल्या त्या जिणे द्वारे भुरग्यां इतलो प्रभाव घालता की तीं भुरगीं बदलतात आनी मास्टराक आनी हेर टिचरींक गौरव दिवंक मान दिवंक आराम करतात आनी शिकपाक आपले गमन दिवंक प्रारंभ करतात. आनी हें पळयल्ल्या प्रिंसिपलाक आनी हेर टिचरींक आजाप कित्याक कशें अशें घडलें गी म्हणून हें घडलें कित्याक म्हळ्यार त्या मेस्त्रीच्या एक देखी बरी जिणे वरवीं. आनी हो मेस्त्रीक ताका शिकपाक एक इंजिनियराचें काम मेळटा देखून तें कामाक तो पाटी वेता आसतना हीं भुरगीं टू सर्व विथ लव म्हळ्यार मोगाच्या मेस्त्रीक म्हणून एक लेटर कागद बरयतात आनी त्या कागदांत कशें त्या मास्टरान आमचे जिणेवर बदलावण हाडली गी म्हणून तीं कळयतात. मोगाच्यान हें जावन आसा एक ह्या मुवीचें वा पिंतुरेचें एक सारांश. आज आमी उडास करता ह्या निमाण्या ब्रेस्तरा 2000 वर्सां पयलें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या मेस्त्रीन आमकां एक देख दिल्ली आनी तेंच देख आमी ताचे पाटला उदार जाल्ल्या क्रिस्तांवांनी पाळूंक आसा, फॉलो करूंक आसा आनी त्या प्रमाणे जियोंक आसा. जेजू क्रिस्त केवल उतरांनी मात्र तो उलोवना पूण आपल्या कर्णांनी ताणें दाखोवन दिली, बरी देख ताणें दिली. एखाद्या वेळा आमी हर एकलीं क्रिस्त नीज क्रिस्तांवां तर ताची देख आमी पाळूंक आसा आनी त्या प्रमाणे जियोंक आसा. ह्या वर्सा आमी काकुळजेचें वर्स जावन समरमतांव आनी आमचो आतांचो पाप साहेब आमकां सांगता जेजू सर्गींच्या बापाचें काकुळतेचें मुखामोळ. कित्याक म्हळ्यार जेजू सर्गींच्या बापात हांव आयिल्लो, देवात हांव आयिल्लो, देव कोण म्हणून जेजू जाणा आसा. जे देव काकुळदार, दायाळी, मोवाळी, खणवाळ्यान भरलेलो म्हणून जेजू जाणा आसा. देखून जेजू आपल्या जिणये मुखांत्र ते हेरांक तो कळीत करता आनी त्याच देखून आमी सांगता जेजू सर्गींच्या बापाचें काकुळतेचें मुखामोळ म्हणून. जेजून आपली बरी खरी जिणी जियोवन सर्गींच्या बापा लागीं वेची वाट दाखयली आनी त्या बापा लागीं आमी वचचे जाल्यार त्या जेजू क्रिस्तान दाखयलेल्या वाटेन ताणें शिकयलेल्या त्या शिकपा प्रमाणे ताणें दाखयलेल्या त्या देखी प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. आनी अशें चलच्या मुखांत्र आज आसा आमकां आपोवणें एक काकुळतेचे मिशनरी जावन जियोंक. आज आमी प्रस्तावनांत आयकल्लें बरें, आज आमी तितोडे संभ्रम आचरण करता. पयलें जावन पवित्र एवकरिस्ताचो साक्रामेंत घडोवलो दीस, दुसरें वोट दिसो साक्रामेंत घडोवलो दीस आनी तिसरें ह्या दोनी साक्रामेंतांत गरज आसलो तो मंदामेंत मोगाचो आनी सेवेचो. मोगाचें न्हू एवकरिस्तांतलो जेजू आमचो प्रधान याजक जेजू आनी आपल्या मोगाच्या सेवेच्या द्वारे आमकां एक बरी देख दिता. तर पयल्यान पयलें ह्या एवकरिस्तांत जेजू आमकां कसली देख दिता. पास्का परबेच्या वेळार ते जुदेव लोक एका शेळयेक मारताले. कित्याक शेळयेक मारताले गे म्हळ्यार ती शेळी इस्रायल लोकांच्या सर जुदेव लोकांची पातकां तेचेर घालून त्या शेळयेक पाची बली भेटयताली. पूण जेजू हें पास्काचें परब समारंभ आसतना हें पास्काचें परब पोरण्या सल्ल्यांचें जेवण नव्या सल्ल्याचें जेवण जावन बदलिता आनी ताका नवो अर्थ दिता. हें पास्का परबेचें जेवण एवकरिस्ताचें जेवण जावन तो बदलिता आनी ह्या एवकरिस्ताच्या जेवणांत बली शेळी न्ही पूण जेजूस जावन आसलो. जेजूस आपलें जिवीत मनशा कुळाच्या सोडवणे पासत मनशा कुळाच्या पातकांत हांव सुटका मेळच्या खातीर आपलेंच जिवीत तो हेरांक दिता. आनी मोगाचें न्हू हेंच जावन आसा देख जेजून आमकां दिवची त्या एवकरिस्तांत. जेजू हेरां खातीर म्हणजे लोकां खातीर लोकांच्या सोडवणे खातीर तो दिता. हांगासर आसा त्याग, हांगासर आसा सॅक्रिफीस आनी हांगासर आसा मोग. आनी क्रिस्तांव जाल्यार आमी सर्वांनी ह्या त्यागाची मोगाचें आनी सॅक्रिफिसाचें जिवीत जियोंक आसा. आज आमी आमच्या एका कुटुंबाचेर नदर घाल्यार
पयल्यान पयलें आमच्या नव्या काजारी जोड्यांचेर नदर घाल्या तर आज विच्छेदन डिवोर्स सोडून येतात. कारण कितें? कारण इतलेंच हांव म्हजें स्व अहंकार म्हणटा अहंकार म्हणलें आसा, म्हजेंच जायचें म्हण आमी चिंतून आसा हांव. पूण थंयसर तो खरो मोग न्ही, खरो मोग सॅक्रिफायस आसो, त्याग आसो, एकामेकाक भोगसून माया मोगा जिवोसो. आनी तोच एवकरिस्तांतलो जेजू आमकां शिकयता. आनी आमच्या कुटुंबांत आमी हेर एकल्यांनी म्हाका जाय तें हांव करता म्हण सांगल्यार आमचें कुटुंब जिवीत लांब उराना. आमच्या काजारी बांद तुडटा. जेन्ना आमच्या कुटुंबांत सॅक्रिफायस आसा, त्याग आसा, सुदारसून व्हरचें आसा, तेन्ना मात्र आमचें कुटुंब शाबेतायेन उरता, आमचें काजारी कुटुंब बऱ्यान उरता. हें जावन आसा एवकरिस्तांतलो जेजू आमकां शिकयता सॅक्रिफायस करूंक, त्याग करूंक. आनी उपरांत त्या एवकरिस्ताच्या जेवणा वेळार जेवण जाल्या उपरांत सोमीन जेजू त्या एवकरिस्ताच्या जेवणांत हांव सकला देंवता आनी आपल्या शिसांचे तो पांय धुता. हें एक इंग्लिशान सांगचें बरें, एक्सपेक्टींग दी अनएक्सपेक्टेड म्हणल्यार बरें. म्हळ्यार चिंतूंक जायनातलें थंयसर घडटा. कित्याक म्हळ्यार आमी जाणाव जुदेव लोकाच्या दस्तुरा प्रमाणें एक साकर आपल्या धन्याचो पांय धुतालो, वा एक साकर आपल्या त्या धन्याच्या घरा येवनच्या त्या सैऱ्यांचे पांय धुताले. अशें आसता एका धन्यान साकराचे पांय धुवचे, तांकां तें पळोवंक जावना आनी तांकां समजोवंक जावना. तेच खातीर पेद्रू सांगता, सोम्या तुवें म्हजे पांय धुवचे गे. नाका नाका, तुवें म्हजे पांय धुवचे नाका, हांव तुका म्हजे पांय धुवंक हांव सोडिना म्हण सांगता. तेन्ना जेजू सांगता, एखाद्या वेळा तूं म्हाका पांय धुवंक सोडिनाय तर तुका म्हज्या जिणेंत वांटो ना म्हणटा. आनी ताच्या उपरांतच पेद्रू त्या जेजूक आपले पांय धुवंक परवानगी दिता. उपरांत जेजू सांगता, पांय धुयल्या उपरांत तुमी म्हाका मेस्त्री सोमी म्हण आपयतात. वय खरेंच हांव जावन आसा मेस्त्री आनी सोमी. हांवें केलें तशेंच तुमी एकामेकाक करूंक जाय. जशें हांवें एकामेकाचे पांय धुले तशेंच तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे म्हण सांगता. आनी हांगासर पांय धुवच्यांत आमकां एक दिसून येता जेजूचें खालतेपण. जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो सेवा करूंक न्ही, सेवा खाण घेवंक, आनी तेंच ताणें आपल्या जिवितांत करून दाखयलें. आनी आमी क्रिस्तांव जाल्ल्या आमी हेरांचे पांय धुवंक आसात. आमी हेरांचे पांय धुवचे म्हण कशें अर्थ करून काण घेवचें? आमी आमच्या घरा भितरच बसून आसल्यार आमी समाधानान आसता, संतोशान आसता, तें मर्जेचें जिवन, मजेचें जिवन. पूण एखाद्या वेळा आमी आमच्या घरांत भायर आयल्यार आमकां थंय दिसतात लोक निर्गतिकां, कश्टतलीं, पिडेशिडेन वळवळतलीं, गरजेवंतां. एखाद्या वेळा आमी घरा भितर बसल्यार थंयसर कितेंच बदलावण जायना आनी थंयसर खालतेपण कांय ना. पूण एखाद्या वेळा आमी घरांत भायर आयल्यार आमकां साबार जण पळोवंक दिसतात आनी तांचे लागीं वचून तांची सेवा करचें, तांच्या गरजांत पावचें. तें जावन आसा आमी हेरांचे पांय धुवचे म्हणून. मोगाचे न्हू, जेजू क्रिस्त आज आमचे मुखार एक बरी देख दवरता. तो सांगता, तुमी जियेया त्यागाची, सॅक्रिफायसाची, मोगाचें, खालतेपणाचें, सेवेचें जिवीत. तें जावन आसा क्रिस्ती जिवीत. आमकांच आज हें फेस्त, आज हें निमाणो ब्रेस्तार एवकरिस्ताचें जेवण समारंभ आसतना आज आमकांच विसारीचें. जेजू क्रिस्ताक आमी आमचो सोमी, आमचो मेस्त्री म्हूण आमी वळखता. पूण आमची जिणी आमच्या मेस्त्रीन दाखयलेल्या त्या देखी बरी आमी जियेता गे वा ना म्हणून. आमी आज आमच्या हेर धर्माच्या लोकां सांगात आमी जियेता. अशें आसता हेर धर्माचे लोक आमकां पळोवन कितें सांगता? खंडी जावन आमी जेजू क्रिस्त सारकी जिवीत जियेता गे, जियेता गे वा न म्हणलें आज आमी आमकांच विसारन पळयचें. एखाद्या वेळा आमी जियेना तर जियोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. मोगाच्यानो आमी आमच्या सेसामारा बोगसणेन एकामेकाक सोडदोड करून आमी रावना तर, वा आमच्या घरा भितरच घोव बायलां मदें वा नव्या काजारी जोड्यां मदें विच्छेदन, वा भुरग्यां मदें झगडें, वा आमच्या युवती जावन एक पाड एग्जाम्पल लोकांक पळोवंक मेळ्ळें तर तीं कितें पळयतलीं? जेजू क्रिस्ताची जिणी आमच्या मुखांत गी ना, खंडीत ना. हे देखून मोगाच्यानो आज आमकां आसा आपोवणें
जेजू क्रिस्ताची आमच्या सोम्याची आमच्या मेस्त्रीची देख काणगोवन बरी करी क्रिस्त जिवीत जियोंक खंडी जावन तें जिवीत आमकां जियोंक कश्ट मारतले पूण जेजू येवक्रिस्तांतलो जेजू आमकां आदार दिता कुरपा दिता जेन्ना आमी जेजूक आमचे थंय सेवता तेन्ना जेजू आमचे थंय येता आनी जेजू आमकां आदार दिता ताचे पर्यंत जियोंक तर मोगाच्या न्हू हर एक फुटी येवक्रिस्तान पात्र घेता आसतना आमकांच आमचे सर्व कश्ट दूख सर्वस आमी जेजूक ह्या सगळ्यांच्या बापाक आमी भेटवया आनी तेन्ना हो सगळींचो बाप आमचें जिवीत नंदन करतलो बरें करतलो आनी आमकां बरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक देखी बरीत जिवीत जियोंक आमकां आदार करपाक दितालो देखून प्रत्येक तरान ह्या इराद्या पासून तूं ह्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सत म्हणटा देवाक सत बापा तुज्या मोगाळ पुरजेची मागणी दयेन मानून घे आमकां सर्वांक सेवेची व्यक्ती कर अशें तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां फोव कर तुज्या पुता जेजूचे नांवे म्हज्या भाव भयणो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावन मागात प्रितीच्या बापा जितले फावटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आमी संभ्रमताव तितले फावटी आमच्या सोडणीचें काम तूं सोडून व्हरताय देखून भक्तीपण ह्या सोडणीच्या गुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आमचे काळजाव बारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदर आणि शासनाच्या देवा सोर काळी आणि सोरतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो संवसार सरापर्यंत सोडणसो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलो आपल्या दंदुतां बराबर निवणा जेवणा तो बसलो तेन्ना जेजून कत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मांडटा तसली संपूर्ण वाखाणची बली ह्या वर्त्या संस्कारांत तूं तुज्या पुरजेक पोसताय आनी तिका पवित करताय हे तरेन एका पृथ्वीच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच बाबार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकवटायताय देखून आमी तुज्या कृपेची गोडसाण साखोवन पुनर्जीवन जेजू सारकी जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सरता आतां सर्गींच्या दुतां सांगाती प्रितुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता असल्या दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येताव बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागताव तुजे कतुरी पवी सभे खातीर आमी ती भेटयताव तिका तूं राख आनी चलय आखे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच वरी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पासोत लुईस आमच्या गोवळी बापा पासोत आनी धर्मदुतांनी परगोटलो तोच करो भावात सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासोत सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय ससण्याच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखणूक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज भोव पवित्र दीस समोर आमता ह्या दिसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत परदेन जालो आनी त्याच देवा आनी स्वामी जेजू क्रिस्ताचे सदांच अवंकार माये मरयेक आमी भक्तीन वंदिता तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवंत जुजेक तशेंच भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो आंद्रे जाकोब जुआंव थॉमस जाकोब फिलीप बार्तोलोमेव मातेव सिमोन आनी तादेव लीन क्लेथ क्लेमंत क्रिस्त कर्नेल सिप्रियन लॉरेस क्रिसोगन जुआंव आनी पॉल कॉस्मस आनी दामियो ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्षसाक्षींक आनी समेज तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं बापा तुज्या मुनेरांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या कुडीचें आनी रक्ताचें बलिदान आपल्या शिसांनी ते भेटोवच्या तांकां दिलें त्या दिसाच्या उगडासाक आमी ती समर्पिताव त्या जिवितांत तुजी संस्काय आमकां दी ससण्याच्या कश्टींतली आमकां निवार आनी तुवें विसरून काडल्या मदें दयेन आमकां घे देवा ह्या देण्याचे प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी वचली आनी तुका मांडटा तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं दी ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमचे आनी समेस्त मनशाचे सोडण्या पासून कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका स्वर पदवीदार देवा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो
ताणें उंडो मोडलो आनी तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स आपल्या पवित्रतांनी काल्स घेतली, तुका नव्या दिन वाचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sogot purgatuya. बापा, आमी तुजे मणेर आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनो जिवांत परत आनी सर्गात सोडण्याचो भक्तीपणी उडास करताव आनी तुवें दिल्या जायत्या दिनांतली महिमेवन देवा आमी तुका समर्पिताव. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवण्याची काल्स, हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवन साकरा बेलाची देणी भावार्थांच्या बापा अब्राम सोयज आनी तुज्या जका मेलके जदिकाची बेटोणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हें बलिदान तुका मानो. सर पुरुदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार वरो म्हूण आमी कलतेपणी मागताव. अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यानी बर. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकूत कर. भावार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्यान आनी विशेवांत आसात, तांकां आनी क्रिस्त ते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपान उजवाड, सूख आनी शांती मेळो. आनी आमा फातक्यांक तुज्या गणीत काकून तुजे विश्वास दवरतल्या कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमची फातकां बगोस आनी जुवांव स्टेफन मतियास बार्नबास इनास अलेक्झांद्र मार्सेलन पेद्रो फेलिसिता पेरपेत आगता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया ह्या तुज्या दमदुतांच्या आनी रग साक्षींच्या आनी समेत तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन तूं सर्वेस्परा ह्यो सोर बऱ्यो वस्तू रसून जिवान आनी आशिर्वादां भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलें प्रार्थना आतां आमी निर्गेवन म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या नांव पवित्र जावं, राज आमकां येवं, तुजी कुशी सुदार दिता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ध्यास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्या मुक्सिताव आमची भक्तां गोस आनी आमकां ताळणी पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया कोण जिवितां सबसकाय आमकां दी. सर्गींचें सूख आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें बरवश नत्रेक आमकां तुजी उदार काकुळटी सरपातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळ्यार आज आमकां म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवडकी चलयताय सासनाच्या ससनाक. शम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुप्त जावन एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ताच्या जेवणाक ह्या मेजाबूत हजर आसल्या आमी सोमेस्त सुभागी तुझ्या हाती
सोर पदवेधरा देवा तुझ्या पुताच्या पवित्र जेवणान तूं आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय. तशें सर्गीच्या जेवणांत वांटो दिवन आमकां सासणी दादोशी कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.